तसेच हांगासर आसा चेअरमॅन रवींद्र पवन बायणा हांगासरलो जयंत भारत माता की नित्यच आमचे हांगासर हे नावाची पाठीची टापणी जाल्ली आसा. हे काम जावन आसा आमचे PWD डिपार्टमेंट हांगासरल्यान घेतले आसा. हे मोठे काम जे जायते टायम जाल्लो. ऐसे स्टेटमेंट जहाँ पे ब्रिज के नीचे हम लोग बच्चों के लिए क्रिकेट खेलने म्हणटा आमच्या वॉराच्या दरम्यान किंवा काय म्हणटा तो वॉर हांगासर हॉटमिक्स जातलो आनी म्हाका असो बरो यूज आमी हो एक लॉंग पेंडिंग इश्यू आसलेलो आमच्या मुर्मुगांव कॉन्स्टिट्युन्सींत आनी हो इश्यू इतल्याच कारणाक लागून पेंडिंग आसलेलो टेक्निकल कारणाक लागून कित्याक आमी पयला हो इतलो बरो फ्लायओव्हर जाला आमचो रस्तो देस्तेरो कडलो फूल कंप्लीट जाल्लो आसा रोटीन सिल्वेस्ट लायन पर्यंत फूल कंप्लीट जाल्लो आसा हॉटमिक्स जाल्लो आसा फक्त हो स्ट्रेच बायणा बिचाचो स्ट्रेच उरलेलो टेक्निकल कारणाक लागून कित्याक गेमन इंडिया जी आसा जेंका हो कॉन्ट्रॅक्ट मेळ्ळो तेंचे काम चालू आसलेले आनी जे पर्यंत तेंचें काम कंप्लीट जायना ते पर्यंत आमी हो हॉटमिक्स करून कांय फायदो नासलो कित्याक परत तांकां खणचें पडपाचें तेज्या लागून हो टेक्निकल कारणाक लागून उरलेलो आयज ते सगळे कंप्लीट करून घेतलेले आसा आयज आमी हेजो इनॉग्रेशन फावंडेशन घातलेलें आसा आनी जो कॉन्ट्रॅक्टर आसा रिपको कन्स्ट्रक्शन प्रायवेट लिमिटेड ताका हो कॉन्ट्रॅक्ट मेळ्ळो आसा हेजो कॉस्ट आसा 3.18 crores टेंडर आसा हो आनी जो रिपको आसा तेणें आमकां सांगलेलो आसा मेच्या 15 तारखेच्या पयलीं हो रस्तो तो हॉटमिक्स करून सायडीकल्यान ड्रेनेज आसा सिस्टम आसा ब्युटिफिकेशन आसा हे सगळे कंप्लीट करून तो आमकां मेच्या 15 तारखेक पयलीं दितलो म्हणून सो हो जेन्ना रस्तो जातलो जाल्यार हे आमच्या बायणा बिचाक आनी एक शोभा येतली कित्याक ऑलरेडी आमच्या बायणा बिचाचेर कितलीशी आतां एक्टिविटीज जावपाक लागलेली आसा ट्युरिजम वाडपाक लागलेलें आसा कितले ट्युरिस्ट येवपाक लागलेले आसा पयलीं बायणा बिचाक इट वॉज अ इग्नोर्ड बीच आतां जेन्नाच्यान आमी फुडाकार घेतल्या उपरांत वॉटर स्पोर्ट्स स्टार्ट केले आमी थंयसर बायणा बिचाचेर आमी न्यू इयर सेलिब्रेशन करपाक लागलेले आसा आनी अशे कितलेशे प्रोग्राम स्पिरिच्युअल फेस्टिवल बाकीचे फेस्टिवल हे खुबशे जावपाक लागलेले आसा आनी हो रस्तो जावपाक लागून सगळ्यांक जाय आसलो म्हाजेर खूब प्रेशर आसलेलो आमचे सगळे कॉन्स्टिट्युन्सीचे लोकांचे तशेंच आमचे एक्टिविस्ट बाब सुरेश नाईक तेजोय कंटिन्युअसली तेजो फॉलोअप आसलेलो तसोच आमचो इंडस्ट्रियलिस्ट नानाबाब बांदेकर तेजो म्हाका कंटिन्युअसली फॉलोअप येतालो कॉल्स येताले केन्ना करता म्हणजे अशे बरेंचे बरे लोक हांकां हो रस्तो बेगीनच्या बेगीन जाल्लो जाय आसलो आयज ती रियलिटी जाल्लेली आसा आनी हो एकदां ब्युटिफाय जाल्या उपरांत तेच्या सायडीकसून ब्युटिफिकेशन करपाक लागून आनी ट्युरिजमा कडेन ऑलरेडी उरलेला तेजे भितर आमची विविंग गॅलरी हांगा येतली ह्याच बायणा बिचाचेर ते भितर जो मदलो स्पेस आमकां दिसता थंयसर जे आमी बॉम्बे चेन्नई बेंगलोराक पळयता जे भितर जो भितरलो पार्ट आसा जो डिवायडर आसा पळय थंयसर भुरग्यांक लागून क्रिकेट खेळपाक बास्केटबॉल खेळपाक गेम्स खेळपाक लागून तेवूय घालपाचो प्लॅन आसा हेज्या लागून म्हाका आमचे हायवेज ऑथॉरिटीचो जो एसिस्टंट इंजिनियर आसा अजमत तसो आमचो ज्युनियर इंजिनियर राजेश तेंचो सगळ्यांचो सपोर्ट जावं पडटलो आनी हांव ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंताक धन्यवाद म्हणटा कित्याक जे प्रमाणे आमी तेजे कडेन फॉलोअप केले जेन्ना तो PWD मिनिस्टर आसलेलो आनी तेणेन आमकां तेन्ना ते क्लियर करून दिलेले आयज आमचो बाब दिगंबर कामत PWD मिनिस्टर आसा आयज तेज्या नेतृत्वा खाली हो आयज आमी इनॉग्रेट केल्लो आसा आयज काही कारणाक लागून तो आमच्या बरोबर ना कित्याक तो आउट ऑफ स्टेशन आसा बट टायम वेस्ट जावंक जायना म्हणून आमी हे इनॉग्रेशन केल्लेलें आसा आनी हांव मागता सगळे आमचे मुरगांवच्या लोकांचे जेन्ना हो रस्त्याचें काम चालू जातलें थोडेशे इनकन्विनियन्स जातले लोकांक थोडोसो त्रास जातलो पार्किंगेक लागून त्रास जातलो हे जे आमचे लोकल गाडेकार आसा तांकां मातसो त्रास जातलो मातशे सगळ्यांनी 1-1.5 म्हयन्याक लागून बेर करचे आमचे कडेन आनी हे जेन्ना रस्तो कंप्लीट जातलो एक म्हाका दिसता एक बरेच्या बरो ब्युटिफिकेशन प्लेस जातलो आनी आमकां सगळ्या मुरमागोवाकारांक खरेंच बायणा बिचाचेर येवपाक अभिमान दिसतले इतलें सांगून हांव सगळ्यांक तुमकां हांगा लोकांक येयलेल्या सगळ्यांक धन्यवाद म्हणटा जेन्ना रोड हॉटमिक्स जातलो तेन्ना दोनूय सायडीक समज बरे सुशोभीत तेजे वॉकिंग ट्रॅक किंवा कितें एक सिटींग अरेंजमेंट बेंच आसतले ते समज जाले जाल्यार